दिवचले वाठादेव हांगा बोलेरो गाडयेक गवेरेड्यान धपको दिल्ल्यान गाडयेचे बरेच लुकसाण जाले। सुदैवान हे घडणुकेत कोणाक दुखापत जावंक ना, पूण वाठादेव वाठारांत गवेरेड्यांची वाडत वचपी हालचालीक लागून थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां। शेनवारा सकाळीं सुमार 7:30 वरांचेर गणेश गांवकार आपल्या बोलेरो गाडयेंतल्यान ड्रायव्हरा वांगडा कामाक वतालो। वाठादेव पावतकूच रस्तो हुंपी गव्यान अचकीत ताच्या वाहनाक धपको दिलो। हो धपको इतलो खर जालो की बोलेरो रस्त्याचे एके वटेनच्यान दुसरे वटेन धुकल्लो आनी गाडयेच्या फुडल्या वटेनच्या आरशाक लुकसाण जालें। आमचो उत्तम गांवकर ड्रायव्हर गाडी चलयतालो। आमी कुडचेरसून घराच्यान कामाक वयताले तितल्यान गोंय रोड त्या रोडारसून येयलो, गाडयेक डॅश दिलो आनी गोंय रोड पळा म्हणल्यार गाडी उखलून सुद्दां एकदां पडली तेणी। हय, जम्प जाली गाडी आनी त्या सायडीची आमची गाडी वटेन धुकून उडयली। मातशी गाडी डॅमेज जाली, आमकां कोणाक काय जावंक ना, काय जावंक गव्हर्नर एकटो आसलो गाडी एकटोच आशिल्लो। एकटो आसलो। हय, डॅश दिलो आनी परत रिटर्न गेलो तो। साधारण कितली हायट आसतली? हायट म्हाका दिसता गाडयेच्या येदी हायट आसली सारकी। हांव पयलेच पळयला गाडी येदी हायट आसली। फुडें डॅश दितना तेचे सिंग तेचे ग्लासार मारले, हे डॅमेज केले आनी फाटल्यान परतून मदल्या दाराचो एक ग्लास तोडलो तेणी। कितले फावट डॅश मारले? एकच फावट, पण तो परतून वयताना फाटल्या दाराक धपको दिलो। ओके। हय, कोणाक कितें जावंक ना। जरी कोणाक दुखापत जावंक ना तरी वाठारांतल्या गांवाच्या वाडट्या हालचालीचेर थंयच्या रहिवाशांनी हुस्को उक्तायला आनी वेळार प्रतिबंधात्मक उपाय करपाक रान खात्याक उलो मारला। हाच्या आदीं त्याच सुवातेचेर 2 चाकी चलोवपी मनशाक गव्यान धपको दिल्ल्यान गंभीर जखमी जाल्लो अशें थळाव्यांनी सांगलें। गोंयकार हांगासर रावपी भावतेर रावपी आनी हांगासर गेल्या हितून वर्सां 1-2 वर्सां पासून हांगासर गोंयरेड्याची हांगासर ह्या वचप चालू आसा। लोकांक दिसता, थोडे आमच्या लोकांनी पळयल्ले आसा आनी तेचेर कितें तरी फॉरेस्टान हेचेर विचार करचो, कित्याक हांगासर येरादारी भरपूर आसा तेन्ना लोकांच्या जिवाक धोको आसा। तेन्ना हेचेर जे फॉरेस्ट आहा डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालून हे कितें तरी तेंचेर उपाय योजना करपाची अशें म्हाजें म्हणणें आसा। कित्याक लोकांक त्रास जावचो न्हू, हेचेर फॉरेस्टारांनी कितें तरी हेचेर विचार करचो, गंभीर्यान विचार करचो, कित्याक लोकांचो जिवाचो प्रश्न हांगा। आयज हांगासर हे गाडयेक हेचेर पडलो आसा, धपको दिल्लो आसा आनी ते गाडयेचें कितें लुकसाण जाल्लें आहा ती पळोवपाचें आहा। तोच जर हांगासर त्या गोंयान हें जावन जर हेका मारलेलो आनी हें जाल्लें जाल्यार तेका जबाबदार कोण आसलो? हेची जबाबदारी कोणी तरी घेवंक जाय न्हू। अशी गजाल घडल्या पळय, गाडयेक धपको हेच्या पयलीं जाल्लेले आसा अश्यो? हय, हेच्या पयलीं जाल्ले आसा। एक मोटरसायकली व्हडल्याक उडयल्लो आहा, तरी हांगासर हेची कोण जबाबदारी घेयना। तेन्ना फॉरेस्टान हेची गंभीर्यान दखल घेवची आनी हेचेर विचार करचो।